Cana-Benaulim village panchayat has urged Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari to address their long-standing demand for the construction of the western bypass passing through Benaulim on stilts instead of embankments. The farmers also expressed worry that the bypass will lay waste to the vast agricultural lands. The panchayat previously approached the High Court submitting a detailed report with photos to support their request. Union Minister Nitin Gadkari हाचे ताणें एपॉयंटमेंट आसा म्हूण ताणें पळयलें. आमी ताबडतोब तो दिल्ली वेचे आदले दिसा वचोन मेळटले आनी आमी आमचे लागीं जे डॉक्युमेंट आनी फोटोज आसले ते ताका व्हरून दिले. हे आमच्या बाणावलेचे गांवचो एक चडो म्हत्वाचो विशय श्री गडकरी फुडें मांडलो आनी ताचें आश्वासन घेवन परतो आयलो. आमकां खूब बरवासो हो वेस्टर्न बायपास हे आमच्या बाणावलीचे गांवांत स्टिटाचेर जातलो म्हणून गेले. आमकां ऑलरेडी गेले 19 केसार. केन्ना गेल्यात कोर्टा? आमी एप्रील एका हॉलिडे कोर्टर थंय गेले एक वीक पयली. मागीर कितें जालां कोर्टांत? कोर्टान तांकां नोटीस इशू केलो डिपार्टमेंटान. सो नेक्स्ट हियरींग आतां 19 दवरलो. तेतून म्हणल्यार काम चालू आसा? काम चालू आसलें बंद जाता अशें दिसता तुमकां? हें काम जोरान काम चालू आसा? पयलीं बी जालोलें. आमी पाटी हायड्रोलीक गाडी बी सगळें हें केलो, रिपोर्ट लायलो आहाय. सो आमगेलें आमकां दिसता कोर्ट जस्टीस सुद्दां मागी पडटा. केस खंयच्या कोर्टाक? हायकोर्ट, बॉम्बे हायकोर्ट. जे फार्मर्स कोण आसा तुमी म्हणटा जाल्यार वी आर रेडी टू फक्त आज जाता कितें एक ओर इशू करता करून आपणागेले एक इशू इज केले. पूण आमकां पंचायतीक एक टॅक्निकल जाल्यार कसलो सपोर्ट कोणें दिवना. सो पंचायत गेल्या आतां कोर्टांत आमी एडमीट केला केस. सो आमी आतां तें रावता. सो वी आर पॉझिटिव्ह. Aditya Bhatre for Herald TV.